Sudhin Tamankar, along with several bus owners from Ponda, staged a Gherao at the ATD office in Ponda to protest the cancellation of their route permits and the alleged transfer of these permits to others. Speaking to the media, Tamankar issued an 8-day deadline for authorities to reinstate the original permits, warning that he will launch a dharna at the RTO office in Ponda if the issue is not resolved. गेलो म्हयनोभर तेजी गाडी उरली तो बस आपली तयार करपाक त्या हितून कामान व्यस्त उरलो थंयसर पयशे एकठांय कर बाकीचे कर सगळे उपद्व्याप कर येते सगळे आनी गाडी रस्त्यार येयल्या उपरांत जेन्ना पयर 2-4 दिसा पयलीं परमीट जर काडपाक येयलो कालच्या आठवड्यान जाल्यार हांगासर असिस्टंट डायरेक्टर जो आसा राजेश नायक हो ताका सांगता आपणें तुजें परमीट काडून दुसऱ्याक दिला म्हणटा तो परमीट बी कांय ना म्हणटा वच आनी लागचलो हांव म्हणलो म्हूण सांगपाक लागलो पण जेन्ना तेणी म्हाका कळयलें तेन्ना ताका तेची दखल घेवन आमी हांगासर हांवें पयलीं फोन केलो ताका की हो परमीट कोणाक दिला तर म्हाका तेणी सांगलें की खंयच्या दुसऱ्या रुटाक पळय कोणाची गाडी चलता ती काडली आनी आपणें हांगा घातली हांवें ताका सगळें सांगलें कायद्यान कितें पळय येता पळय तें तरी आनी हो जो पळय आसा भुरगो ताका हांवें काल एप्लिकेशन करपाक लायलें गाडी बी तेणी सगळी रेडी केल्या इन्शुरन्स सोंपलो तो बी भरून तेणी 3 म्हयन्याचो कोणाचें रीण काडून फक्त 25,000 इन्शुरन्स भरून बी गाडी तयार केल्या आनी ताका एप्लिकेशन काल करपाक लायलें तर हो सांगतना आपण त्या बसीक म्हणटा डिसेंबर पर्यंत दिला परमीट दिला तर तुका दिवपाक आपल्याक मेळचें ना म्हणटा ताका लागून हांवें चेअरमॅन जो आरटीओचो सावंत बालचंद्र सावंत ताकाय कळयलें की अशें अशें घडलां तेणीय सांगलें तरी आयकना म्हणून आयज हांगासर आमी येयल्ले घेराव घालपाक आनी ताका जाब विचारपाक आनी ती जाब विचारतना सगळें ताका हांवें डिटेल तेच सांगलां ताका उदाहरण आयज दिलें हांगासर की जेन्ना मनीस आता तो त्याचे म्हणणे कितें की ह्या बसकारान इंटिमेशन केलें ना आता इंटिमेशन करप किंवा बरोवन कितें दिवप ही जर नॉलेज आसलेली जाल्यार ताका हांवें तेच सांगलें जाल्यार तो आयज असिस्टंट डायरेक्टर आसतलो जितलें शिक्षण तर आसलें मनीस बसीच्या आनी टॅक्सीच्या धंद्यान कित्याक घेता की लोन काडले बँकेन एक शुअर्टी बी कोणाक दिलो फॅमिलीतलो आनी गव्हर्नमेंट शुअर्टी दिल्या उपरांत लोन काडले आयज बस हाड किंवा फाल्यां टॅक्सी हाड आनी इमिजिएटली भाडें मार शॉप सुद्धा घातलेल्या खूप ताका व्याप आसता ही लायसनां काडटी लायसनां म्हणून लोक ह्या धंद्यान येता एम्प्लॉयमेंट करपाक पण ताका जर म्हटलें तितलें ज्ञान आसलें तो कित्याक येतलो तो बसीच्या धंद्यान कित्याक येवपाचो तो आयज म्हटलें आरटीओन तुज्या जाग्यार बसलेलो आसतलो खंय तरी जॉब घेवन गव्हर्नमेंट पूण ताका लागून तेचे ते गृहीत म्हटलें धरूं नाका बरें तूं जेन्ना ऑफिसर आहा तुका कायदे खबर आहा तुवें ताका शोकत नोटीस विचारपाक जाय दिवपाक जाय आसली आनी तेचेर ताका पटोवन दिताना हांवें कितें सांगलें उदाहरण कितें दिलें की राजेश नायक जो आसलो पळय टीसीपी टावन प्लॅनर त्या वेळाचेर जमनीची कन्वर्जनां जाताली आतां ताका म्हटलें सस्पेंड केला पूण तो बी तुज्या आंगान संचारला काय म्हणून की आतां तो तुका फोर्स करता संचारून की तूं परमिटां दी म्हणून आपणें जमनीची कन्वर्जनां केली तूं परमिटां दी बी म्हणून संचारला काय म्हणून तुज्या आंगान आनी ताका तेंय सांगलें की जेन्ना पळय ओल्ड गोवा बंगलो आसा त्या बंगल्याक सरकारान स्टॉप ऑर्डर काडली तो कोर्टान गेलो तेन्ना कोर्टान विचारले बाबा शोकत नोटीस काडलेली त्याचे म्हणणे आयकून घेतले ना स्टॉप ऑर्डर काडले मागीर कोर्टान इमिजिएटली इनफ्रक्च्युअस करून उडयली आनी तें काम चालू जालें थंयसर तशातलो तुवें ताका नॅचरल जस्टीस दिलो तेच ताका सांगलें नॅचरल जस्टीस आसता तो तुवें ताका दिलो तेचे म्हणणे आयकून घेतले ताका शोकत नोटीस काडली तर ना जे फाशीर सुद्दां मनशाक दिता तेन्ना लास्ट ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता की तेचे म्हणणे आयकून तेची इच्छा विचारता ती सुद्दां ह्या मनशान विचारूंक ना आनी ताका हांवें तेच सांगलां केन्ना बिचोले आसतना हेचो एक प्रॉब्लम जाल्लो तेन्ना इमिजिएटली पेडण्या ट्रान्सफर केल्लो तेन्ना आमीच एक आसोनी जांग म्हणून ताका जगाडलेले म्हणजे कितें हेंच्या भितर काका खूब आहा कमिशनां एकठांय करपी एक भाऊ काका एक एडवीन काका मागीर एक बाबा काका आसा मागीर एक आमचो ब्रह्मा काका म्हणून आहा हे सगळे काका आनी ह्या काकांचो मोवी नाका आसता वयर म्हणटकूच मोवी नाका कडेन आनी ह्या काकान कडेन सगळे आमी झगडून एका फोंडा पोस्टींग हाडलेली बारीक बारीक गोश्टी म्हाका येता नदरेक पूण हांव कितें जाता हांवें सांगलां आतां जाहीरपणान की म्हाजो तो रिलेटिव्हय लागता म्हजे आते चुलत आहा पळय तेजो तो जावय आनी तो रिलेशन लागता म्हणून हांव ते इचरोंक वचना बसकारांकूच समजायता पूण आतां जेन्ना तर अशी परमिटां काडून तर हेची तेका दिवप आनी पळय पब्लीक इंट्रस्टा अगेन्स्ट काम करप जी बस पळय त्या खेडेगांवान पळय चलता कुणयच्यान पळय थंय आतां अंत्रूज म्हालान सगळ्यो जात्रा बी कोमेस जाता तर थंयसरली बस रातोरात वो काडटा आनी 4 दिसां भितर काडून ह्या रुटाक दिता जो पणजे फोंडा पणजे मडगांव पळय जो रूट आहा 5-5 मिनटान बसी आहा वचून क्लॅश टायमिंगाचेर बसी आहा थंय वो बस घालता आनी थंय लोकांक त्रास करता म्हणजे हे पब्लीक इंट्रस्टाचे अगेन्स्ट काम जालें
ताका हांवें तेच सांगलां एखाद्याक आनीक मोदी हाडपाचो प्रयत्न ना. जशें तुवें दिला सेक्शन 87 तांकां पावर आसता टेम्पररी परमीट दिवपाक, तशें कॅन्सलेशनूय करपाक पावर आहा. त्या प्रमाणे तूं इमिजिएटली आयज पुटअप कर तेची फायल आनी ते हे पळय आसा पळय ते परमीट कोणाक पळय दिला ते कॅन्सल कर आनी ती गाडी त्या रुटाक धाड, कित्याक थंय लोकांक त्रास जाता आसतले. तुज्या हेका तुवें परमिटां दिना, सरकार लोकांची सोय करपाक दिता. तुका पयशे मेळोंक जाय म्हणून दिना. हांव सरळ सांगता हे पयशांचे वेव्हार हे. हांकां आका जो आहा पळय मवीन आका त्या आका पर्यंत आनी काका एडवीन काका, मागीर भाऊ काका, बाबा काका, मागीर ब्रह्मा काका, हे काकांक सगळे खुश करपाक जाय. काकान कडेन दिले काय आकाक पावता. पण हे सगळे पावोवपाक जाय म्हणून अशें लोकांक त्रास करून परमिटां ते सगळी एकठांय करता. हे बंद जावपाक जाय आनी ताका आतां बरे भाशेन आयज रिक्वेस्ट केल्या. आनी जर तर आयकना आनी एक 8 दिसां भितर तेजे परमीट ताका दिना जाल्यार भुरग्याक घेवन हांगा बसतलो हांव. त्या भुरग्याक मागीर तोय मेल्यार जाता आनी हांवूय मेल्यार जाता. जर सरकाराच्या नांवान तरी आतां शहीद जावपाचें आनीक आतां काय उरोंक ना. हे सगळे स्वतंत्र वितंत्र पळय शहिदांनी दिल्ले पळय ते तुमच्या हांव फोंडा भागा ना म्हणून गोविंद गावडेकूय उलो करता आतां की बाळा मापारीचे पार्ट करूं नाका बेश्टे. आतां खरो बाळा मापारी जावन रस्त्यार देव की स्वतंत्रता हे परत दिला पळय हे आतां पारतंत्र्यान म्हणजे ब्रिटीश जावपाक लागले. आतां हुकुमशाहीन निर्णय घेवपाक लागले. तेन्ना खरो बाळा मापारी जावन रस्त्यार देव तुजेरूय अन्याय जाला. ह्या सरकारान तुजेरूय अन्याय केला. कित्याक ह्यो गोश्टी घडटा सगळ्यो पयशांक लागून घडटा. शेवटी हेच्या फाटलें कितें पयशे वयर पर्यंत सगळे पावोंक जाय. मागीर ते अधिकारी आहा ते अशे निर्णय घेता कोणाचे तरी परमीट कोणाक दिवप आनी कितें करप अश्यो गोश्टी घडटा. परमीट परत दिवपाची हय तीच सांगल्या न्हू हांवें ताका की 8 दिसां भितर तेजे परमीट ताका दी, तेजो धंदो चालू जावनी आनी जेची कोणाची गाडी पळय तुवें दिल्या ती काय बंद नासली ती त्या रुटाक परत धाड. कित्याक थंय लोकांक सोय जावपाक जाय थंयसरूय लोकांक.